मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत फ्रादींचे नावेन मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक तुमकां स्वागत. आज सप्टेंबर महिन्याची 30 तारीख, महिन्याचो निमाणो दीस, आणि आमी आज सद्या काळाच्या 26व्या हप्त्यांतल्या ब्रेस्तारा आसा. आमी आज सान जेरोम याजक आनी तशेंच इगर्जमतेचो दोतोर हाचें स्मरण करता. सांगताच आज इंटरनॅशनल ट्रान्सलेशन डे आनी तशेंच वर्ल्ड मॅरिटायम डे म्हणून नेमिल्ले आसात. हे आज आमच्या मतीन दवरया. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयच्या दिसाचो नियाळ करचे खातीर ताका पुराक जावन आयची वाचपां वा सुवार्त्या आयकोवच्या पयलें त्रियेक देवाक आमी मान बगोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आयची सुवार्ता सा लुका प्रमाणे अध्याय 10 वोळ 1 तावन 12 पर्यंत. Gospel of Luke, chapter 10, verse 1 to 12. त्या दिसांनी सोम्यान आनी 72 जणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शहराक आनी खळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले. तांकां तो सांगा लागलो, पिकावळ येतेच आसा, पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी, पूण सत्राय करा. सुन्या वागटा मदें शेळयांक धाडलेले परी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं, बुती जावं, वानो जावं बरी नाखात. वाटेर कोणाकी सलाम करूंक रावा नाखात. खंयच्याय घरांत तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशेतलो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येतलें. त्याच घरा तुमी रावा. ताणें दिल्लें खाया आनी पियेया, कित्याक वावराड्याक ताची मोजरी फावो. देखून घरां मेजी नाकात. खंयच्याय शारांत तुमी रिक्षात आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तेंचें वा. थंय आसलेल्या पिडेस्तांक गूण करा आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. पूण खंयच्याय शारांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार ताच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा, आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या शहराची धूळ सयत तुमचे विरोध साक्षेक आमी पापुडथांव. तरी पूण देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां म्हूण मात्र जाणा जाया. हांव तुमकां सांगतां, जडतेच्या दिसा सोदोमाक मेळची ती खाकूळतय त्या शहराक मेळची ना. देवाचें उतर हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, जेजून आपल्या शिसांक विंचलें आनी आज आमी आयकल्ले प्रमाणे परत्यान 72 जणांक ताणें नेमले.
कित्या खातीर? उद्देश स्पश्ट आसा, आपणाचो संदेश परगट करच्या खातीर, देवाचे राज बांदून हाडचे खातीर, मोगाची सुवार्ता संवसाराच्या कोणशा कोणशांक पावसारकें करचे खातीर. पूण दोन संगती मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आमी समजून घेवंक जाय. पयली संगत, जेजू ह्या 72 जाणांक खंय धाडटा. वांजेल स्पश्ट सांगता की आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले. म्हणगाचेनो आपणाक वचूंक जायना म्हणून जेजून तांकां धाडूंक ना. आपूण वेता त्या जाग्याक आपणाच्या की पयलें ताणें धाडलें. पळया, जेजू मिसांव खामू आमच्या माथ्यार लोटून घालिना. आपणाक जायना म्हणून ते आमच्या खांद्यार तो दवरिना. आमी ताच्या मिसावांत 6 वावराडी जायसे म्हणल्या उद्देशान तो आमकां धाडटा. परत्यान जेजूचें चिंता पळया. एकल्याक तो धाडिना, दोगांक तो धाडटा. दोग सांगातपण, आदार. एकल्याक कश्ट, पूण दोग आसल्यार घटाय मेळटा, धैर्य मेळटा, बळ आसता. कितलें एक विशाल गूंड चिंताप जेजूचें. आपूण वेच्या जाग्यांक सांगाता, दोगांक तो धाडटा. पयलें. दुसऱ्यान तो म्हणटा पिकावळ येतेच आसा, पूण वावराडी थोडेच. त्या देखून मागा तुमी पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्या खातीर. मगाचेनो आमी देवाचेर बरवोसन काम करूंक जाय. जायते फावटी आमी चिंता म्हाका जायना आनी थोडें आसलें जाल्यार पुरो, बरें आसलें, सोमा, चूक ना. पूण हांगासर आमी समजून घेता की आमी हर एका दिसा म्हणले बरी देवा लागीं मागोवंक जाय. पीक देवाचें, वावर मात्र आमचो. थोडे फावटी आमी चिंताव आमी सुवार्ता म्हणून. आमी सुवार्ता न्ही मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. सुवार्ता जेजू, आमी ताचे वावराडी. सुवार्ता देवाचें उतर. आमी त्या देवाच्या उतराचे बातमीदारी मात्र. आमी केदींकच पिकाचे धनी जावंक साथ दिना. आमी पिकाच्या धन्या लागीं मागोवंक मात्र साध्य आसा. ह्यो दोन संगती स्पश्ट तरान समजून घेतल्या उपरांत मोगाच्या भावा आनी भयणी, जेजू एका शिसान आपणे मिसावंक प्रारंभ करतना कशें वचोंक जाय म्हूण तो सांगता. कितें गरजेचें आनी कितें गरजेचें न्हय. कितें व्हरूंक जाय, कितें व्हरूंक नजो, ह्या विशयांत शिकयता. चिरी जावं, बुती जावं, वांडो जावं, व्हरिनाकात. कित्याक? ह्यो सगळ्यो संगती तात्कालिक. पूण कितें व्हरूंक जाय? देवाचें समाधान आमचे संगी आमी घेवन वचोंक जाय. कित्याक जेन्ना एका घरा गेल्या दाडा जेजू म्हणटा
त्या घराक तुम्ही अशें म्हणा, रिकच्या पयलें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आमचें तें आसूंक जाय, तेन्ना तें समाधान आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाता. आनी जर त्या घरांत समाधानाचे व्यक्ती आसा जाल्यार, वा समाधान आशेतलो मनीस आसा जाल्यार, आमचें समाधान ताचे लागीं वचून वस्ती करतलें. शांत समाधान हें देव मात्र दिवंक शकता. आनी तें समाधान जेजून आमकां दिलां, आमी तें दुसऱ्यांक दिवचे खातीर. त्या देखून जेजू मुंदरसून म्हणटा, आमी कितें करूंक जाय तें. आमी देवाच्या उतराचे सेवक. त्या देखून जे कितें त्या घरांत हांव मेळटा तें आमी स्विकार करूंक जाय आनी आमचें जिवीत बांदून हाडूंक जाय. पूण जर आमकां आशिल्लो शेवट मेळोंक ना जाल्यार आमी त्या घरांत वा त्या हळ्ळेंत फाटीं वसा म्हणटा सोमी. आमकां ती चिड्डून मरोंक सोमी आशें ना कोण ना म्हणलें एक चिंताप आमच्या मतींत येवंक पुरो. सुवाते खातीर कश्ट जाय म्हणून जायते फावटी आमी आयकता. जाय पडल्यार आमी जीव दिवंक सकय जाय, जीव दिवंक आमी तयार आसाय जाय म्हणलें चिंताप आमचे मदें आसा. पूण आज सोमी म्हणटा, आमी देवाचे राज प्रगट करतना जर तुका विरोध आयलो जाल्यार, शहरान तुमकां येवकार दिना जाय जाल्यार, ताच्या रस्त्यान वचून अशें म्हणा, आमच्या पांयांक लागलेली धूळ सयत तुमचे विरोध साक्षेक आमी पापुडटा. पूण देवाचे राज लागीं आयला म्हणून प्रगट करूंक तुमी विसरनाकात. मगाच्या भवानी भयणीनो, संदेश स्पश्ट आसा. कोणाक देवाचे राज स्विकार करूंक मोन आसा, तें देवाचे राज स्थापीत जाता. पूण कोणाक देवाचे राज स्विकार करूंक मोन ना, तांकां तें मेळना. We cannot force someone to be the part of the kingdom of God. देवाचे राज कुशेन स्विकार करूंक जाय, तशेल्याक मात्र तें देवाचें राज फावो जाता. आयच्या दिसा आमकां हर एकल्याकी हें मिसांव मेळना आनी हें मिसांव आमी प्रगट करूंक आसा मोगाच्या भवानी भयणीयो. त्या देखून पयलें देवाचें राज आमचे मदें येवंक जाय आनी तें राज दुसऱ्यांक प्रगट करचें काम आमी करूंक जाय. कित्याक आमकां हर एकल्याक देवान आज विंचलां म्हणलें उडास दवरया. आयच्या दिसा आमी भगवंत जेरोम हाची स्मरण करता. भगवंत जेरोमान वालगेट तर्जुमो केल्लो जावन आसा आनी तो म्हणटा, इग्नरन्स ऑफ बायबल इज इग्नरन्स ऑफ क्रायस्ट. जर तुका वांजेलाची वळख ना, तुका क्रिस्ताची वळख ना. आयच्या दिसा ही परब आमी संभ्रमतना मागया आमी, वा एक निश्चय करया, हर एका दिसा एक पान, एक अध्याय वांजेलाचो आमी वाचया. कित्याक क्रिस्ताची वळख जाल्यार मात्र क्रिस्ताक प्रगट करूंक आमकां साध्य जातलें. नाजाल्यार क्रिस्ताक प्रगट करूंक आमकां असाध्य जातलें, कित्याक क्रिस्ताची खरी वळख आमकां मेळची ना. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची शिकोण भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमां मोतीक उजवाड, नेणत्यांची ती जणवाय. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो
काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुकमो स्पश्ट, दोळ्यांचो उजवाड. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची बेंबिरांत भोव पवित्र, सदांच बाळता ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. भांगारा प्रास, आपूट भांगारा प्रास मोनाक दादोसकायेचें. मोवा प्रास, पोळयेंतल्या मोवा प्रास चड गोडशे तुजे कायदे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो.
आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आणि आमचे मध्ये जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आणि आमचे मध्ये जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आणि आमचे मध्ये जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आणि आमचे मध्ये जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदा. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आणि आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदा. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आणि आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आणि सदां सर्वदा. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल. आणि आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवून दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिव. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन निबडीनो, तुमचे समेस्तांचे नावे मानदीक बाप जोकिम रॉड्रिगस हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आयचो नियाळ दिल्ल्या खातीर. त्या सांगता आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर अजित रॉड्रिगस, फादर जेरोम मोरस, फादर मारिजो आनी फादर रोशन पिंटो सकट कार्मेलीत याजक. त्या सांगता जोसेफ पिरेस अहमदाबाद तावन, नेल सल्डाना मालाड मुंबई तावन, मेलिटा डिसोजा बोरिवली आता कॅलिफोर्निया तावन आनी मिशेल डेव्हिड बदलापूर मुंबई तावन तुमकां जल्मदिसाची शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता जेनिफर डिसोजा काद्री मंगळूर तावन देवाक अर्घ दिता. सर्व बेसांव पासोतो संगतच तिच्या ते सव पासोत आमी मागया. सुमेस्तांक एकापूर बायसो दीस हांव मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.